Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. म्हाका आमदार म्हणून जर दाबोळचे लोक ह्या पद धाडटले, म्हाका विश्वास आहा. आनी प्लस आमकां ही आप पार्टीची एक लिडरशीप जो आसा, श्री केजरीवालजी, तर आमी दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब डेव्हलपमेंट करू. म्हाजें एकूच विजन आहा की एक कॉन्स्टिट्युन्सी पक्ष, मगो पक्षान म्हाका नांव दिलां, हांव ना म्हणना. मगो आमी विसरूंकूय शकना. आयज दोनदा कॅन्डिडेट एम एल ए जो बसलो तो मगोचेर बसलो आनी आयज म्हाका सगळे एप्रोच जाता, सगळी पार्टी. कित्याक जाता? मगो वयल्यान जाता. पूण हांवें दाबोळच्या लोकांचें आयकून हें डिसिजन घेतलां, वर्करांचें बीन, आनी मगो प्रेम म्हाजो सदांच आसतलो. आनी दीपक भाई कडेन परमिशन घेतला, दीपक भाईक सांगलां हांव वयता म्हणून. तेणी "Go ahead, best of luck" म्हणलां आनी म्हाका सांगलें. अरविंद केजरीवाल मॉडेल ऑफ गव्हर्नन्स जे म्हणटा ते तांच्या पर्यंत पावोवपाक, दाबोली मतदारसंघात हाडपाक नक्कीच मोठो आमकां जोश मेळ्ळा, मोठो आमकां प्रोत्साहन मेळ्ळा. Everyone will come together, even other people who are friends, in friend circle, who are like-minded people, who admire the governance of Aam Aadmi Party. They will all come together to make this a strong force behind Babu, and we will definitely come out with flying colors. दाबोळेचो बीजेपीचो आमदार मंत्री माविन म्हणटा, ताका कांयच फरक पडना. कोण गेले ते पाटी इलेक्शनाक रावलो तो हे पक्षान गेलो, ते पक्षान गेलो, कोण भायर सरलो, हिंगासून हिंगा गेलो, कांय फरक पडना. Absolutely no impact at all.